been appointed as a presiding officer by the Department of Urban Development for the election of chairperson of Sanquelim Municipal Council. So we had conducted the meeting and a single nomination paper was received from Ms. Siddhi Parab, and after scrutinizing her application, we have found it in order and has been declared as the chairperson of Sanquelim Municipal Council. खूब खूब अभिनंदन करता. ताजी सांखळेच्या नगराध्यक्षपदी निवड जाली. नेटान ताळयो वाजोवन भारतीय जनता पार्टी सांखळी आनी भारतीय जनता पार्टी गोवा प्रदेश हाज्याय वतीन ताजें हांव खूब खूब अभिनंदन करता. आनी तांणी सांगलां त्या प्रमाणे आमी जशें म्हणटा की शहराचे एका नगराध्यक्ष जाल्या उपरांत तें शहर स्वच्छ कशें दवरचें, सुंदर कशें दवरचें आनी त्या शहराच्या कावन्सिलाचो रेविन्यूय कसो वाडचो, म्हणजे फक्त लोकांक जाय तशेंच वागचें न्ही, तर सांखळेंतल्या शहर कशें स्वच्छ उरतलें आनी सुंदर उरतलें ताज्याय प्रमाणे डिसिजन घेवप खूब म्हत्वाचें आसा. हांव आमदार आनी मुख्यमंत्री जरी जालो आसत जाल्यार काही डिसिजनां, काही निर्णय ही स्थानीक स्वराज्य संस्थेत घेवपाची आसता आनी स्थानीक स्वराज्य संस्था जर ते निर्णय सारके घेयना जाल्यार ताजे दुश्परिणाम आमकां त्या शहराचेर पळोवपाक मेळटा. आनी अशे खुबशे फावटी बरें सरकार आमी म्हणटा जें डबल इंजीन, ट्रिपल इंजीन सरकार आसलें सुद्दां आसत, म्हणजे आमी केंद्रांतलें सरकार, राज्यांतलें सरकार आनी म्युनिसिपालिटींतलें सरकार, आनी थोडेशें जर एडमिनिस्ट्रेशन ढिलें पडलें जाल्यार सुद्दां एक एकदां आमकां त्या नगराचेर म्हणजे शहराचेर ताजें इम्पॅक्ट दिसता. म्हणून नवनिर्वाचित नगराध्यक्षाक जशें ताणें म्हटलां की आपूण लोकांक जाय तशें न्ही, आमी सदांच म्हणटा लोकांक विश्वासांत घेवन, लोकांक जाय तशें म्हणटा हांव हांगाच खंय उडयता, हांव आनी कितें करता, हें लोक म्हणत रावतले. म्हाजें स्पश्ट म्हणणें, लोकांनी वायट म्हटल्यार जाता एक एकदां, बट लोकांक विश्वासांत घेवन स्वच्छ शहर, सुंदर शहर जें मेनटेन, म्हणजे फाटले फावटी ल्हान शहरांत आमी गोंयांत एक नंबराचेर आयले आनी त्याच पद्दतीन परत तो नंबर मेनटेन करता आसतना आमी गूड रेविन्यू अर्निंग म्युनिसिपालिटी सुद्दां जावपाची गरज आसा आनी हें सगळें करपाक लोकांच्या सहकार्याची सदोदीत गरज आसा. सरकारा कडल्यान इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करपा खातीर आनी डेवलपमेंट करपा खातीर सहकार्य आतां पर्यंत म्हणजे हांव पळयतालो की म्हणजे म्हाज्या सपोर्टान आसलेलो नगराध्यक्ष नासतना सुद्दां हांवें सपोर्ट केला. केन्ना निधी खातीर खंयच्याच बाबतींत केन्ना आडोवंक ना. खंयचोय प्रोजेक्ट आसत जाल्यार शेवटी सांखळी ही म्हाजी सांखळी आहा म्हणून हांवें पयलीं सँक्शन केलां आनी आतां तर चड मोठ्या प्रमाणांत सँक्शन करता आसतना हात फाटीं सरचो ना. आमचे डेप्युटी कलेक्टर, CO आनी आमचे सगळे कावन्सिलर भाव आनी सगळे भयणांनो, आयज तुमी तुमच्या सगळ्यांचें हांव स्वागत करता. खरें तर म्हज्या कडेन शब्द ना, आयज कसलें फंक्शन ना अशें चिंतलेलें, पण तुमी सगळ्यांनी हांगा आयले. दिस is really emotional क्षण, म्हाका कितें उलोवपाचें तें कळना, पण एक सांखळेन म्हजी सुरवात. हांव एका चवथीक फक्त सूत्रसंचालन करतना म्हाका डॉक्टर प्रमोद सावंतान, हांव म्हणटा आतां डॉक्टर प्रमोद तेन्ना ते आमचे MLA आसलेले, कांयच बेज नासतना तेंच्यांनी म्हाका चान्स दिलो आनी ही म्हजी सुरवात त्या टायमाची. सगळे म्हाका, हांव सगळ्यांची आयज नांवां घेत जाल्यार हें जातलें, प्रशांती सारकी, सुविधा सारकी, कितलेशेच कार्यकर्ते, फॅमिली कशी जोडली. हांव म्हणटा विवेकानंदांनी म्हटलेलें जननी जन्म जन्मभूमिश्च स्वर्गात अपि गरीयसी, हांव म्हणत कर्मभूमी कर्मभूमिश्च स्वर्गात अपि गरीयसी. सांखळे हांव ऋणानुबंध आसतलें. खूब म्हाका सांखळेन दिलें, दोतोरान भरपूर दिलें. जर मिडिया अपेक्षा करता की म्हज्या कडच्या हातान कितें कामां जातलीं, हें उलोवप सुद्दां म्हजें चुकीचें, कारण इतली भारदस्त कारकीर्द आसा डॉक्टर प्रमोद सावंतांची, ऑनरेबल CM सराची, कितें करतली म्हणून उलोवपाक जाय जाल्यार चुकीचें जातलें. हांव इतलेंच म्हणटा, दोतोर जेन्ना फर्स्ट MLA आसले तेन्ना ते एक परफेक्ट चित्रकार आसले, बरे चित्रां रंगयताले कसो आसतो सांखळे. दुसऱ्या टेन्युराक तेंच्यांनी चित्रां काडून बॉर्डर लायन करपाक आमकां सोंपयताले कार्यकर्त्यांक, आनी आयज ते फक्त स्कॅच काडटा आनी प्रत्येक कावन्सिलर सरपंचाक दिता आनी एक विजन सांगता. तितूंतली एक जबाबदारी आयज म्हज्या कडेन दिल्या, तें परफेक्शन करपाचें दोतोराच्या मार्गदर्शनान, रेवेन्यू जनरेट करपाचें आनी स्मार्ट सिटी. आनी दोतोराचें एक विजन आसा, मेन तो रोड जावपाचो दोतोराचें विजन आसा तें फक्त फॉलोअप करपाचें. कारण आमच्या पयलींच्या CP मॅडमीन सुद्दां बरीचशीं कामां हातीन घेतल्या, जी तिणें प्रपोजलां घातल्या, तांचेय गायडन्स आसतलें, सगळ्यांचेय गायडन्स आसतलें. शेवटी हांव सगळ्यांक एकूच सांगता की कांयच नासतना संघर्शान प्रामाणीकपणान हांवें केली. I have always been a very ardent and followers of doctor Pramod Sawant. ताजे आयज तेंच्यांनी म्हाका फळ दिला. पण त्यांच्या कडेन जी शैली आसा पळय, खूब कितें आसतना सिंपल रावप, अधिकार आसतना नम्र रावप.